Goa Congress has been having series of press conferences and exposing the ongoing job scam. In the last press briefing, they had given an ultimatum highlighting that by Monday 18th November, if the government does not appoint a jury of retired High Court judges to investigate the scam, then the party will resort to street protest. But Monday has come and gone and they have not acted yet. So which Monday are they waiting for? In fact, some of the activists have criticized them for not coming to the streets. But birds of the same feathers. Congress government or BJP government or MG government, it has nothing to do with the government. कित्याक हे जे पहिले स्टार्ट केला त्यांच्या टायमाचेर काँग्रेसाच्या टायमाचेर ते स्टार्टूच आसले ओके पूण तितून तेन्ना पयशे थोडे आसले पूण जे पळय हेचेर इन्फ्लुएन्साचेर घेता कोत्तालेत न्हू तेच तेणी स्टार्ट केला विथ इन्फ्लुएन्स नाल्यार तुका इन्फ्लुएन्स नासतना जॉबा मेळोन आसली पूण पयलीं जो राणेचो पळय गव्हर्मेंट आसलो तेन्ना तितलो हें जायनासलें तेन्ना जॉबा मेळपाक जाताली आफ्टर राणे हें जालें पूण आतां जो स्कॅम जाला न्हू जॉबाचो ऑन हाय एटिट्यूडाचेर जाल्ल्या पळय कित्याक जी पळय आतां हें केलें अंडर कस्टडी इन्वेस्टिगेशन चलता इट्स अ जस्ट हाय वॉश तेज्यान व्हडले हात आनी हे व्हडले हात म्हणजे कित्याक लागून म्हणटा ही पयले कोणें जॉब्स दिल्या तेणी आयकलाय आनी हे तांकां पावले हे जॉब सांग पळय 25% तांकां दवरतात आनी 75% तांकां वयतात वयल्यान वयतात इट इज 100% हें आहा पूण हितून आतां काँग्रेसान वो दुसऱ्या पार्टी आहा ऑपोजिशन तेणी प्रेशर हाडूंक जाय गव्हर्मेंटाचेर पूण हाडटले के हे बर्ड्स ऑफ द सेम फेदर ते हाडपाक चान्सीस म्हणटा पळय ते व्हेरी लेस आमी एक्टिविस्ट आहा म्हणून आयज हें चलता एक्टिविस्ट नासले हें कांय जावपाचें नासलें आतां हालीं आमी पळयता जॉब स्कॅम खूब गाजत आहा आनी दिसान दीस पुलीस कोणा ना कोणाक तरी अरेस्ट करीत आहा दॅट मिन्स तुमी हे पळोवंक शकता हे नॅक्सस कितले व्हडले आहा ते आनी कितलींशीं वर्सां पासून हे चलत येयलेलें आहा आनी कितलेशे लोकांनी हे जॉब स्कॅमांक बळी पडोवन आपली जोडलेली जोड हे जे कोण स्कॅमर्स आहा तांकां दिल्लेली आहा आनी आयज सरकारान हेचेर थरो इन्वेस्टिगेशन करपाची गरज आसा आमच्या गोंयच्या सीएमान आश्वासन दिलां पूण तें आश्वासन कितले मेरेन पूर्ण जातलें तें आमकां खबर ना कित्याक सांग हेच्या पयलीं गोंयच्या सीएमान खूब आश्वासनां दिल्लेलीं आनी ती आश्वासनां पूर्ण जावना सो आयज काळाची गरज आसा हे जॉब स्कॅम सारके इन्वेस्टिगेट करून कितें त्या लोकांक न्याय दिवपाचो कित्याक सांग तेंचे पयशे गेल्लेले आसा आनी म्हाज्या हिसपान जाल्यार आयज सरकारान हे स्ट्रीमलायन करपाची गरज आसा कित्याक जें स्टाफ सिलेक्शन कमिशन आहा कितें ते म्हाका दिसता जे पद्दतीन जॉब रिक्रुटमेंट जावपाक जाय त्या पद्दतीन रिक्रुटमेंट स्टाफ सिलेक्शन कमिशना कडेन जावंक ना कितें आनी ह्या जॉब्सांचेर सदांच एलिगेशनां जायत येयल्लीं आसा ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो मंत्री आसता न्हू त्याच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन मॅक्झिमम जॉब लागतात म्हणून एलिगेशनां जायत येयलेलीं आसा आनी आमी तेच पळयलेले आसा ओके सो आयज जे ऑपोजिशन आहा हेणी हेचेर एक्चुअली खरो आवाज उठोवपाक जाय आसलो पूण हेचेर आवाज कोण उठयतात एक्टिविस्ट आयज ऑपोजिशन वीक पडला ह्या जॉब स्कॅमाचेर आवाज उठोवपाक आयज ऑपोजिशनान आपले जे कार्यकर्ते आहा आपले जे आमदार आहा तांकां घेवन रस्त्यार देंवन सीएमाचेर रेजिग्नेशन मागपाची गरज आसलेली पूण ते तशी करिनात कित्याक तें आमकां खबर ना ते सुद्दां हँड इन ग्लावज आसा काय हो एक प्रश्न चिन्ह पळय जॉब स्कॅमाचेर न्ही टायम एंड अगेन हांवें म्हटलां हे आतां व्हडलो दोंगर जाला फेब्रुवारीचे 7 तारखेर हांवें एक व्हिडिओ काडलेलो दॅट देर इज अ जॉब स्कॅम इन कलेक्ट्रेट बिल्डींग इन सावथ गोवा कोणेच सिरियस घेवंक ना कोण काँग्रेस ना आम आदमी ना जाल्यार गोवा फॉरवर्ड BJPचे कोण फुडें सरोंक ना बाबा हेणें व्हिडिओ काडला हेजेर कितें जालें सत्य आहा काय म्हूण विचारपाक आतां जॉब स्कॅम आसा की ना हें आनी कोणें विचारपाचें आनी उरलें ना इट इज क्रिस्टल क्लियर देर इज अ जॉब स्कॅम आनी हितून रुलींग पार्टीचे सपोर्टर जायते इनवॉल्वमेंट सापडला त्या भायर हांव म्हणटा तुका एक गॉडफादर या गॉड मदर सोदतलो जाल्यार चड पयस वचपाची गरज ना GMCन गेलो जाल्यार तुका गॉडफादर दिश्टी पडटलो कशें प्रकारान जाला कशे जॉब्स मंत्र्यांनी आपआपल्या डिपार्टमेंटांनी पळय दिलां तें सगळें शुद्ध जातलें सो जॉब स्कॅमाचेर ओपोजिशन कमी आसात बट तेंचे कडेन मोर देन 2 lakhs वोटर्स आसा हांव म्हणटा तुमचे सपोर्टराक घेवन घेराव करून सीएमाच्या ऑफिसाक फोर्स देम टू हँड ओवर दीस केस टू द CBI.
जॉब स्कॅम म्हणून आतां गोंयभर तो बोबाव जाल्लो आहा आनी हांव मागता गोराचो आमचे ऑपोजिशन पार्टी आसा गोंयच्यो तेणी हे प्रेस कॉन्फरन्स घेवन थिंगा तो इशू करपाचो न्हू तेणी रस्त्यार देवपाची गरज आहा कित्याक जायते लोकांचे भुरग्यांचे आमचे अनएम्प्लॉयड भुरग्यांचे पयशे स्टाक जाल्ले आहा तेणी एक जॉब मेळटले आशेन पयशे दिल्ले आहा सो गव्हर्मेंट खंय तरी फेल जालो म्हणून तांकां ते पयशे दिवचे पाळी पडली सो तेंचे आतां पयशे जॉबूय ना आनी तांकां पयशेय ना सो गव्हर्मेंटान खंय तरी आमचे ऑपोजिशन पार्टी इंटरफियर जावन ग्रावंडार जेवन तांकां तेंच्या न्याय खातीर झगडोन तेंचे पयशे रिटर्न दिवचे आनी जे जॉब स्कॅम अशें करपाक कोण फुडें सरला आनी जेंका कोणाक पार्टी आमचे बॅकींग आहा तोले ऑफिसरांचेर एक्शन जावची म्हणून हांव बेगीनच्यान मागता ते प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सॉल्व जावपाचें ना एका रस्त्यार देंवचें पडटलें जाल्यारूच तांकां खंय तरी आमचे कोण आमचे जॉब स्कॅमान कोण कोण सांपडलेले आहा आमचे आपले पयशे आपले लॉस जाल्ले आहा पयशे गुटलेले आहा तांकां न्याय मेळटलो म्हणून आनी आमचे गोंयचे अनएम्प्लॉयड युथाक न्याय मेळटलो कित्याक हें जाता कित्याक जॉब आमचे गव्हर्मेंट जितलो जॉब इतले अनएम्प्लॉयड यूथ आहा तांकां जॉब क्रिएट करूंक शकना म्हणून जॉब स्कॅम जाता जॉब आसले जाल्यार कोण पयशे दिवंक वयचे ना आसले जॉबाची शॉर्टेज आहा डिमांड चड आहा सप्लाय लेस आहा म्हणून हे जॉब स्कॅम जावपाक खंय तरी कारणीभूत जाता